As 85 employees of a private mining company have been retrenched in Dinem, Sankuelim, their families have been found to be struggling both financially and mentally. They have alleged that without their families not having a steady income over the last 8 months, they can't even cultivate their rice fields, as leftover from mining operations has polluted their fertile land. They have appealed for the Chief Minister's urgent intervention, as the area is located within his constituency. 9 महिने झाले कामाच्या काढून उडले आमची परिस्थिती आमकां खबर आहा कशी भुरग्याक कितें आड्ड्यार मेळना इतले भुरगीं म्हाका हे आड्ड्या सगळें कशें म्हूण हाडून दाखयता सांग सदीं सांगता हे हाड मा तें हाड मा हो ड्रेस हाड तो हाड ड्रेस हाड कशें म्हूण हाडटले इतली वायट परिस्थिती आमची अशी कोणाकूच परिस्थिती येवंक जायना हांव इतलेंच मागता की आमचें बेगीनचें बेगीन काम बंद केलें आहा पळय तें काम आमकां चालू करून दिवचें इतलेंच मागता सीएम सरा कडेन आमकां कितें आतां सवाल्या काळी नुस्तें कितें हाडटलें तें सुद्दां हाडून दिवंक भुरग्यांक जायना हें पोटाक घालतलें बिस्कीट सुद्दां नाय हाडटलें इतली वायट परिस्थिती आमची खंयी लग्नाक गेल्ली जाल्यार ती सुद्दां भायर सरोन दिसना आमकां लज दिसता भायर सरपाक सुद्दां कितें म्हणून घालतले लग्न कार्य आतां कोणाक गेली आतां खबर सऱ्यांगेर कितें व्हरतले आनी कितें करतली आमी 8 महिने जाले कामाक ना आणि सडनली तांकां न्हू अकस्मात कामाचे काडले आणि आमी जे कितें साठोवन दवरतली आसली पळय ते बी आमकां दवरूंक मेळना आमी जाणा न्हू कामाचे अर्ध पेमेंट येतलो करून आमी रावली आतां कितें अकस्मात काडले त्या हिसपान आमी बी कितें भुरग्यांक लागून कुशीक काडून दवरतली पळय ती आमी काडून दवरूंक पावोंक ना आणि आता जी परिस्थिती आमची येयला 2 महिने आमी कशें ना कशें आमी केले एडजस्ट केले आता जी परिस्थिती येयला की भुरग्यांक आमचे कडेन आत्ता बिस्कीट मागलेले बिस्कीट हाडून दिवंक आमी शकना जे भुरगे आमी 100 रुपयाचें नुस्तें घेतालीं तें आमकां 50 रुपयाचें नुस्तें घेवंक आमकां 2 फावटी तरी चिंतचें पडटा आनी कामाक वयतलो जाल्यार खंय कामाक वचोंक मेळना की भुरगे बारीक आसा एकलो कामाक वयतालो पण आमकां 4 जाणांक पोसतालो तो आनी माय बी म्हजी जाणटी आसा खंय म्हणून वयतली आतां तांकां बी कामाक गेले जाल्यार कामाक खंयच कामां मेळना आतां आमी कितें करपाची म्हाज्या घोवाक शेता बद्दल कामाक घेतलेलो आतां शेत बी तुमी पुरयला ते तरी तुमी उत्पन्न करून दिवंक जाय आसलें न्हू माती काडून तुमी दिल्ली न्हू जाल्यार आमी कितें तरी थंय करतली आसलेली जावं शेत लायता आसलेली जावं कितें तरी करून आमी पोट भरता आसलेली आतां भुरग्यांक खंयूय भोंवोंक व्हरतले आमी वर्सां बिचार व्हरतली आनी खंय व्हरतली आतां लोकांची भुरगीं बिचार वयता आनी आमकां ते विचार करचो पडटा बाबा की भुरग्यांक कशें खंय व्हरतले लग्नाक गेले कितें गेले जाल्यार आमकां विचार करचो पडटा भुरग्यांक आतां फुडल्या म्हयन्यान इश्कॉल स्टार्ट जाता इतकें टेन्शन येयलां की भुरग्यांक आतां बुकां बॅगां कितें हाडटलो पळय ते आमी कशें हाडटले कपडे कशें शिंवतले कित्याक आमकां टेन्शन नासलें की आमचो कोण कामाक वयतालो आमकां फुडें पयशे दितालो हाडपाक न्हू आमकां ते इतके पयशाचे इतलो प्रॉब्लेम नासलो आनी ह्या 8 म्हयने इतलो प्रॉब्लेम जाला फाल्यां सकाळीं 1-2 दिसांक तांदूळ हाडटलो जाल्यार आमचे कडेन आसना पयशे कितें म्हणून करपाचें हे हांव सरकाराक खरेंच सांगता आमचे मिस्टर पळय कामाक ना न्हू ते तेंच्यांनी कामाक घेवचें तांकां आणि काम चालू करचें ना जाल्यार तुमचे कडेन तितलेंय जायना जाल्यार आमची शेताची माती काडची आणि आमकां शेत लावंक तरी दिवचें. Like, subscribe and get notified. आवयस अरे वा आता हाजे किती घेतली तू आई म्हाका मरे आई आम्ही नवीन टीव्ही घेऊया मागीर तुका जाय तितली तू सिरियलां पळय तिका काय तुका गो आई एक बरो आयफोन घेऊया हरशी आल्यार तिका रील पळोवपाक आवडटा न्ही तिका का तुका रे रिला पळोवपाची ती आता तुका झगडी करपाक जाय टीव्हीच घेऊया हे सांगलं पण आयफोन घेऊया काहीच गरज ना टीव्हीच घेऊया ना आम्ही हांवें सांगलें एकदां टीव्ही ओगी रावा मातशी आज्जे तुका आमी दात घालुया भांगराचे They call me Ajay Boom Boom. Bhangra Valor Burgi पसंत जाणा. So invest in gold and make a smart choice. only at Ullas Jewelers.